मॅडम सध्या तुमचे यूट्यूबाचे 2000 व्हिडिओ कंप्लीट झाले कितें सांगूंक सोदता लोकांक खातीर? थँक्यू व्हेरी मच. हांव लोकांक खरें म्हणल्यार सगळ्यान पयलीं हांव लोकांचें अभिनंदन करता. यूट्यूब जेणें इतलो म्हाका वाव दिलो, कितें रॉंग आसलें सोमतेच म्हाका सांगता तूं अमकें करूं नाका, तूं तमकें करूं नाका. हेका लागून हांव मनानसून काळजानसून यूट्यूबाचे व्हडले उपकारी आसा. कित्याक म्हाजो व्हिडिओ यूट्यूबाचेर घालप आनी तो मागीर पब्लीश जावप आनी लोकांक आमी पयलीं तुमकां खबर आसा 4 दिसांनी 2 दिसांनी अशे आमी व्हिडिओ घालताले. पण जेन्ना आमकां लोकांचो डिमांड येवंक लागले, प्रत्येक न्यूज गोंयांत कितें बरें आसा, कितें वायट आसा, कोण हांसता, कोण रडटा, खंय रेप जाता, खंय आनी कितें जाता, ह्यो सगळ्यो गजाली जेन्ना आमी यूट्यूबाचेर दाखोवंक लागले, तेकाच लागून आज 2000 आमचे व्हिडिओ हे जाले. आनी अभिनंदन करपाचें यूट्यूबाचें खरें म्हणून जाल्यार आनी लोकांक हांव काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आनी अजुनूय हांव लोकां कडेन मागता की तुमी आमचो यूट्यूबाचेर तारा केरकर चॅनल म्हणून आसा, तारा केरकर चॅनल, ताका तुमी सबस्क्रायबर करा, शेअर करा आनी लायकूय बी करा. आनी जेणे करून तुमकां बऱ्यांतले बरे न्यूज जे तुमकां ज्या जाग्यार वचून तुमकां खबर ना, तुमकां कोणी पर्यंत तो न्यूज देखूंक ना, अशें तुमकां न्यूज आमी तुमच्या पर्यंत पावयता. आनी टायमींग मातसो असो तसो जावंक शकता. आनी हेका लागून हांव खरेंच मनानसून काळजानसून 2000 पूर्ण जाल्या हेका लागून लोकांचें अभिनंदन करता. कित्याक लोक जितले लोकांनी म्हाजी यूट्यूबाचेर व्हिडिओ पळयतात आनी म्हाका उत्साह दितात, म्हाका आनंद दितात की हांवें व्हिडिओ करचो, लोकांक पर्यंत वपाचो. तुका खबर आसा एखाद्या वेळार हांव रस्त्यार वयताना तारा मॅडम कालचो तुजो व्हिडिओ बेस्ट आहा अशें बी म्हणून लोक सांगता. जेणे करून थोडे दीस हांव अशें खंय तरी घालिनासतना उरना, डेली एक न्यूज आमचो आसता, तरी सुद्दां लोक अशें म्हणटा ताराक पावले ना. म्हणजे कितें नेट बीट नासल्या कारणान एखाद्या वेळार पावना. तुमी डेली म्हाजो न्यूज पळयतात तुमी, तुमकां लागून आज हांव हांगा 2000 पर्यंत पावलें. अशीच म्हाका पाठिंबळ दिया. यूट्यूबाकूय सांगता म्हाका अशेंच म्हजे हात बळकट करा तुमी आनी तुमकां लागून हांव सदांच आसतलें बरो बरो न्यूज दिवपाक लागून. आनी काळजांच्यान तुमकां परत एकदां हांव थँक्यू म्हणटा. मॅडम तुमकां यूट्यूबर जावपाक कोण इन्स्पायर केलें? पळय म्हाजे एक फ्रेंड आसले, तेणें स्टार्टींग हांव अशें हें करता म्हणून कोणी तरी अशें म्हाका म्हटलें, म्हाजे आंद्रिया म्हणून म्हाजे फ्रेंड आसलेले, मागीर लिना आसा, मागीर अंकीत आहा. अंकीत आसा पळय तेणें पयलीं आमी यूट्यूबाचेर फक्त थोडेशेच अशे 5000चे हे केले. यूट्यूबवाले म्हणपाक लागलो तूं चॅनल कित्याक करिना, मागीर ते अंकीत म्हणटा तेणें ते चॅनल करून दिलें म्हाका फेसबुकार तशें यूट्यूबाचेर. आनी ते चॅनल करून न्ही तुमकां खरें सांगता की खूब बरें हें जालें. तारा केरकर चॅनल सवेराचे आमचे करून आनी हेका लागून लोकांनी म्हाका प्रोत्साहन दिलें, मॅडम हो न्यूज तुजो बरो, तो न्यूज तुजो बरो, हें तुवें बरें केलें, तें तुवें बरें केलें. आनी यूट्यूबाचेर हांवें पळयलां केन्ना केन्ना यूट्यूब आमकां न्ही आमी कितें रॉंग करता जायत जाल्यार समज आधार कार्ड दाखयता जावं आनी कितें जाता जाल्यार आमकां सांगता हें अशें करूं नाका. हें तेंचेंय मार्गदर्शन, यूट्यूबाचेंय आमकां मार्गदर्शन आसता म्हाका. आनी हेकाच लागून हांव हांगा पर्यंत पावलें अशें म्हाका दिसता. देव बरें. मॅडम जेन्ना तुमी व्हिडिओ अपलोड करता यूट्यूबाचेर बी एज अ यूट्यूबर म्हणून, सो जेन्ना तुमकां बरें थोड्यांची प्रतिक्रिया बरें मेळटा, केन्ना वायट प्रतिक्रिया मेळटा, म्हणल्यार कमेंट्स बी, सो तांकां तुमी कशें प्रतिउत्तर दितात? पळय कितें आसा खबर आसा, हांव समाजाचें काम करता, लोकांक लागून वावरता, गोंयांक लागून वावरता. एका वेळार ओपोजिशन कोण आसा न्ही तो म्हाका आन्सर करिना, पण म्हाका खंय तरी हेजेर घालचें पडटा तें यूट्यूबाचेर बी. हेतून कितें आसा, लोकांचें बरें आसा आनी लोकांचें वायट आसा. काम करपाचें एक एक फावटी म्हाका इतले लोक त्रास करतात, म्हणजे म्हजेर केस घालतात. आतां तुमी लास्ट टायमार पळयलें की म्हाका क्रायमान केस घातली. ते क्रायमान केस घालून म्हाका कितें आसा, म्हाका कोर्ट, पुलीस स्टेशन जावं केसी म्हाका कांय फरक पडना. कित्याक हांव लोकांच्या समाजान लागून लोकांचें काम करपाक येयल्लें आसा. अशें वायट बरें कितें आसा हें समाजाक दाखोवपाचें आसा. लोकांच्या मनान जी कुजबूज चलता तें हांव लोकां पर्यंत पावयता खंय तरी लोकांक. आनी ताका लागून हांवें हो चॅनल केला, यूट्यूब चॅनल जो केला तो तेंच्या पर्यंत पावोवपाक, लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय म्हणून हो हांवें चॅनल केला. आनी ते तशे लोक जर म्हाज्या फाटल्यान म्हाका केस घालता जावं लोक म्हाका वायट वायट कितें उलयता म्हणून जर हांव काम स्टॉप केलें जाल्यार हांव सोशल वर्कर जावं NGO जावंक शकना. म्हणजे जेन्ना म्हाका अशें कितलेय जरी हें केलें
म्हजें काम आसा, म्हजी जिद्द आसा लोकांक लागून फुडें सरपाचें, लोकांक फुडें कितें तरी बरें दाखोवचें. हांव कोणाचें वायट करपाक वचना, पूण कोणाक तरी तें खंय खटकता, कित्याक तेजोच तो पॉयंट हे ताका दिसता आनी तो मागीर वयर जाता. आनी ही प्रतिक्रिया करप ना, तेंच्यांनी आमचो यूट्यूब बी पळोवचो न्हू, कित्याक पळोवपी जायते लोक आसा. आनी अशे प्रतिक्रिया वायट येयले म्हणून काम स्टॉप करपाचें ना. हांव परत परत फुडें फुडें वचत आसा आनी हेकाच लागून आज 2000 म्हजे हे जाले व्हिडिओ जाल्ले आसा आनी समाधान आसा म्हाका की तुमकां केन्ना थोडे गजाली अश्यो आसा आमकां यूट्यूब सांगता, म्हणजे लोकांचे आधार कार्ड दाखोवचें न्हू, जावं तुमी लोकांचे खंय तरी अशें हें आसा ते लोकांचे म्हणजे आयडेंटिटी कितें आसा ही लोकांची दाखोवची न्हू यूट्यूब सांगता, तें आमी दाखयना आनी करिना. पण आमी कोणाक तरी कोणाक बबली म्हणटली, कोणाक बंटी म्हणटली, अशें करून तरी आमी व्हिडिओ करीत आसा आनी लोकांक ते पसंद आहा. आमचें हो चॅनल लोकांक पसंद आहा आनी हेकाच लागून आज 2000 जाले. खंय तरी आमी फुडें सरत आसा, लोकांक लागून वावरत आसा. परत एकदां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आज लोकांक लागून हांव हांगा पावलें, यूट्यूबाक लागून हांगा पावलें. म्हाजी फ्रेंड अंकीत नाका, मागीर लिना, मागीर आंद्रिया आतां म्हाज्या वांगडा काम करना, पूण कितें जावं तें आसलें म्हाज्या वांगडा. खंय तरी म्हाका हांगा पर्यंत प्रोत्साहनाचें म्हाजी भुरगीं, म्हाज्या भुरगें, म्हजें चेडूं, म्हजें जावय, हे जो म्हाजी फॅमिली जी आसा तेंच्यांनी सुद्दां म्हाका ह्या सगळ्या काम करतना म्हाका जें प्रोत्साहन दिलां, म्हणजे बरो आसा हो व्हिडिओ बरो, हो व्हिडिओ बरो न्हू. म्हजें फ्रेंड सर्कल, म्हजे फ्रेंड आसा जे जिवा भावाचे फ्रेंड म्हजे आसा, त्या फ्रेंडांनी सुद्दां अशे थोडेच फ्रेंड आसा म्हजे कांय चड फ्रेंड ना, ह्या फ्रेंडांनी सुद्दां सदांच म्हाका प्रोत्साहन दिल्लें आसा की हें तुजें बरें जालें, तें तुजें अशें जालें म्हणून. ह्या सगळ्या गोश्टीक लागून हांव हांगा पर्यंत पावलें अशें म्हाका दिसता. कित्याक फ्रेंड्स, फॅमिली अशें हे जो पर्यंत तुका मोटिवेट करिना तूं पावना. कोण तरी तुका पॉयंट मारलो, धमकी दिले, ताळा तूं सोडा नाका जाय असलें अशें म्हणपी आसा. म्हाका प्रोत्साहन दिवपी बी म्हाजे फ्रेंड आसा. आनी मॅडम अशें यूथ आहा आनी खुबशे लोक आहा ते युट्यूबर जावपाक सोदता, सोशल मिडियाचेर आपले कितें तरी कंटेंट करूंक सोदता, कितें तरी लोकां फुडें कितें समाजा फुडें कितें तरी बरेंपण दाखोवंक सोदता, तांकां तूं कितें मॅसेज दिवंक सोदतलें? पळय, तुमी जर काम बरें जर कोणाचें करता जाय आनी कितें तरी समाजाक लागून बरें आसा, जावं तुमच्या मनान कितें तरी बरें आसा, जाल्यार तुमकां कोणी आडोवपाची गरज ना. लोक कितें म्हणटलो म्हणून जर हांव हें करीत रावलें जाल्यार कांयच जावचें ना. लोक कितें आसा, जगोंकूय दिना, लोक मरोंकूय दिना. लोकांचें आशा तूं जर जीव दिलो जाल्यार कित्याक जीव दिवंक जाय आसलो अशें म्हणटा. आनी समज जीव दिवंक ना जाल्यार ताका लजूय दिसना मेल्यार असो भोंवता तो, ताका लज तरी या, म्हणजे अशें आसा की लोक जगोंकूय दिना आनी लोक मरोंकूय दिना. जेन्ना लोक जगोंकूय दिना, मरोंक दिना, हे जर लोकांचो आमी विचार करीत रावलो आनी लोकांक लागून आमी टेन्शन घेत रावले जाल्यार आमी खंयच फुडें पावची ना. आमी थंयच्या थंयच उरतले. म्हणून म्हाजे लोकांक युथांक जावं कोणाक कोणूय अशें हें करता, व्यू चड मेळना म्हणून सोडपाचें न्हू. आज ना थेंबे थेंबे तळेसाचे, आज ना फाल्यां खंय तरी आमी वयर सरतलीं, कितें तरी जातलें. हांवें चिंतूंक नासलेलें की म्हाका ह्या युट्यूबाक लागून इतली पब्लिसिटी म्हाका मेळटली म्हणून आनी लोक म्हाजे व्हिडिओ पळोवपाक रावतले अशें. पण जालें न्ही. खंय तरी म्हाका प्रोत्साहन मेळ्ळो म्हाजे फॅमिलीचो, म्हाज्या फ्रेंड सर्कलांचो, आनी हांव आज हांगा पर्यंत आसा. आनी हेकाच लागून 2000 म्हाजे आसा. आनी हेका परत हांव लोकांक विनंती करता की हेका शेअर करा, सबस्क्रायबर करा, लायक करा आनी एक दुसऱ्यांक सांगा आमचो हो व्हिडिओ पळोवपाक लागून सदांच बरें आसा.